नमस्कार. आज फातोर्डे मतदारसंघाचे आमदार, गोंय राज्याचे आदले उपमुख्यमंत्री आणि सबंद गोंय ज्यांचे कडेन एक आशेन पळयता त्या विजयबाब सरदेसाय हांचो जल्मदीस. विजयबाब, आज सबंद गोंयकारांचे वतीन हांव तुमकां परबी भेटयता. खरें म्हळ्यार जल्मदिसाक ज्याचो बर्थडे आसा ताका गिफ्ट दिवपाची परंपरा आसा. आज विजयबाब तुमचे कडेन हांव गिफ्ट मागपाक आयलो आनी तें गिफ्ट सगळ्या गोंयकारां खातीर आसा. आयज आमी गोंयची जर परिस्थिती पळयली जाल्यार तरणाट्यांची एस्पिरेशन्स पुराय जाल्ली आमकां दिश्टी पडनात. बेकारी वाडत चल्ल्या. सबंद देशा भितर आमचें गोंय बेकारीच्या संख्येत नंबर 1 आसा. गांवांनी उबे रावपी पर्यावरणाक आणि संस्कृतायेक धोको उत्पन्न करपी प्रकल्प उबे जातात. लोकांच्या भावभावनांचो विचार जायना. लोक विटला. सरकारी कार्यालयांनी लोक जर गेले जाल्यार वेळार कामां जायनात. भ्रष्टाचार भरपूर वाडला. हे सगळे जाग्यार घालतलो जाल्यार म्हाका दिसता आतां 2027 जंय आमच्या वेंचणुको लागीं पावल्यात तेन्ना विजयबाब सरदेसाय सारक्या विजनरी एका पॉलिटिशियनाक आमी त्या खुर्चेर पावोवपाची गरज आसा ज्या खुर्चेर बसून तो सगळें हें निवळ करपाक शकतलो. गोंया भितर अशे कांय राजकारणी जावन गेले जातूं भितर भाऊसाहेब बांदोडकर आसात किंवा रवी नायक आसात किंवा मनोहर पर्रीकार आसात जांकां पुराय गोंयभर एक्सेप्टेबिलिटी आशिल्ली, जांकां मानपी लोक पुराय गोंयभर आशिल्ले, पुराय गोंयभर कितें कितें प्रस्न आसात ताची तांकां म्हायती आशिल्ली. अशे तरेचे व्यक्तिमत्व आयज जर कोण आसा गोंयांत जाल्यार म्हाका दिसता फक्त एकच नांव आमकां घेवचें पडटलें आनी तें म्हळ्यार विजय सरदेसाय. विजयबाब सरदेसाय हांकां पुराय गोंयकारांचे प्रस्न खबर आसात आणि पुराय समाजाचे प्रस्न खबर आसात. तळागाळांतल्या मनशांचे प्रस्न खबर आसात आणि फक्त प्रस्न खबर आसले म्हणून जायना. विजय बाबा कडेन त्या प्रस्नाच्यो जापो आसात आणि म्हणून जेन्ना जेन्ना विधानसभेचें अधिवेशन जाता तो गांवांनी वता, प्रस्न जाणून घेता आणि ते प्रस्न विधानसभेत मांडून तांकां जाप मेळटली म्हणपाचो तांचो विश्वास आसता आणि तशे तरेचो यत्न आसता. विजयबाब आयज गोंयभर दुस्वास वाडपाक लागला. अशा वेळाचेर सगळ्या समाजाक, सगळ्या धर्माक, सगळ्या घटकांक एकठांय घेवन वचपाची तांक तुजे मदीं आसा. तूं खऱ्या अर्थान सेक्युलर म्हणून आमी तुजे कडेन पळयतात. कारण तूं जसो श्रावण पाळटा तसो लेंटय पाळटना आमी तुका पळयला आनी अणभवला. आणि म्हणून सगळ्या समाजाक, सगळ्या धर्माक एका धाग्यान गुंथून दवरपाची तांक तुजे मदीं आसा आणि म्हणून सगळें गोंय तुजे कडेन एक फाल्यांचो फुडारी, फाल्यांचो मुख्यमंत्री म्हणून पळयता. तूं विरोधांत आसून सुद्दां, तुजो मतदारसंघ विरोधांत आसून सुद्दां तुवें मतदारसंघात ज्या तरेची कामां केल्या, ज्या तरेन तुजो मतदारसंघ तुवें डेव्हलप केला, एक मॉडेल फातोर्डा म्हणून तुवें तयार केला, तशेंच तरेचें एक मॉडेल गोंय तयार करपाची तुजे कडच्यान सगळ्यांची अपेक्षा आसा. आणि हे मॉडेल गोंय तयार करपाची, मॉडेल गोंय निर्माण करपाची तांक जर खऱ्या अर्थान एक विजनरी लिडर म्हणून कोणा कडेन आसा जाल्यार ती तुजे कडेन आसा. फुडले वेंचणुकेंत सगळे विरोधी पक्ष एकठांय येवचे अशी आमची सगळ्यांची धारणा आसा, आमकां सगळ्यांक दिसता. पुणून कोणाकय विजयाची एलर्जी आसपाची पॉसिबिलिटी आसा. विजय पार्टेक आयिल्ल्यान किंवा विजया कडेन एलायन्स केल्ल्यान कांय लोकांच्या सपनांक, कांय लोकांची सपनां भंग जावपाची शक्यता आसा. आनी हाका लागून आमकां दिसता की एलायन्स जावचो, सगळे विरोधी पक्ष एकठांय येवचे. पूण विजय बाबा आज तुमकां सांगपाक सोदता सगळ्या गोंयकारांचे वतीन, जर विरोधी पक्षांक दिसता तूं नाका म्हणून बरोबर, किंवा तुका दिसता जर विरोधी पक्ष बरोबर नाका म्हणून, जाल्यार रवींद्रनाथ टागोरांनी सांगून दवरला, जो दे तोर दाक्षुणी के ना अशें तो एकला चलो रे म्हणून. ही एकला चलोची तयारी म्हाका दिसता विजय बाबा आनी गोवा फोर्डान दवरची पडटली. आयज हे कोणाकय अतिशयोक्ती दिसून येता, पूण एक दीस इतिहासांतली जेन्ना महात्मा गांधीजींनी दांडी यात्रा सुरू केली तेन्ना तांच्या बरोबर फक्त 76 लोक आशिल्ले. तांकां काँग्रेसीच्या तांच्या बरोबरच्या फुडाऱ्यांनी पिशाक काडिल्ले की अशे तरेची दांडी यात्रा काडनाका म्हणून. तांणी काडली. 24 दिसांच्या दांडी यात्रे भितर जवळ जवळ लाखांनी लोक तांकां जॉईन जाले. काल तुमकां पेडणेच्यान ऑफर आयल्या विजय यात्रा काडपाची. हांव काणकोणच्यान ह्या आयडियेक अनुमोदन दिता. पेडणे ते काणकोण एका अर्थान बरोबर आयले असो ताचो अर्थ जाता. ही विजय यात्रा जर काडची पडली किंवा काडटलो जर जाय जाल्यार आयज तुज्या बरोबर ह्या 76च्या जाग्यार मिनिमम 7 ते 8 हजार लोक आसात. आणि म्हाका खात्री आसा ही यात्रा पुराय जाता पर्यंत लाखांनी लोक तुका जॉईन जाल्ले आसतले, तुजे बरोबर ह्या संघर्शांत, तुजे बरोबर ह्या वाटचालींत जॉईन जाल्ले आसतले. तामिळनाडूत हालींच वेंचणूक जाल्या आनी थंय थलपती विजय आनी क्रांती घडयल्या. विजयबाब हो आमचो गोंयच्या थळाचो पती. सो थंयच्यान जी क्रांती सुरू जाल्या ती गोंयच्यान मुखार वचची, दिल्ली मेरेन पावची अशें आमकां दिसता. आनी म्हणून थंय थलपती विजय जाल्यार हांगा सरदेसाय विजय असो तरेचो अशी आमच्या सगळ्यांची इच्छा आसा.
सगळ्या गोंयकारांच्यो भावना एकठांय करून हांवें ल्हानशी कविता बरयली आयच्या तांच्या दिसा खातीर. ती सादर करता आनी म्हजें उलोवप थांबयता. विजय तूं सर मुखार, तूं घे बुजार, गोंयचो फुडार कर साकार, सपनाक आमच्या दी आकार, जावन गोंयचो राखणदार. विजय तूं सर मुखार. आसत आमचो पेडणेकार वा आसत आमचो काणकोणकार, मारता एक जो ओलो आयज. विजय गोंयचो बुलंद आवाज तूं, गरज तुमची आमकां आयज, सांबाळूंक आमचें दायज, जावन गोंयचो राखणदार. विजय तूं सर मुखार. विजय तूं सर मुखार. आयच्या ह्या तुज्या वाडदिसाक खुबशीं गिफ्टां तुमचे कडच्यान आमी मागल्यात. एकच गिफ्ट आमी तुमकां सगळें दिवपाक सोदता. ताळयांच्या कडकडाटात उतर दिवया. 2027च्या ह्या संघर्शांत आमी सगळे तुजे बरोबर आसतले. देव बरें करूं.